नमस्कार. पळोवया प्रुडंट खबरो. लायटीच्या खात्याचे गोंयभर स्पॉट बिलिंग सुरू. तिसवाडी, फोंड्या, वेर्ण्या सुरू. जीएलचे बिलिंग कंत्राट सोंपता फुडल्या मार्चांत. सरकाराचे वाचतले वर्साक 6 कोटी. ड्युएल सिटीजनशिपीचो विशय तडीक लावंक नेमतले ऑथॉरिटी. गोंयच्या कोस्टल पुलिसांक 16 कोटीच्यो बोटी. केंद्रीय गृह राज्यमंत्र्याच्यो घोषणा. पांच वर्सांत 2 कोटी जॉब्सांचो मोदी सरकाराचो प्लान. केंद्रीय मंत्री अनंत गीतेन दिले सरकाराचे रिपोर्ट कार्ड. गोंयांतूय शिवसेना बीजेपी युती जायत सांगू नजो म्हणटा गीते. मडगांव पालिकेतल्या बोगस बर्थ सर्टिफिकेट प्रकरणात बोगस सायनी, बोगस रबर स्टॅम्प. 2005 ते 2015 चो रिकॉर्ड पालिका दिना. कांड मोठे, एक्टिव्हिस्टांक दुबाव. कुडचड्यार वेगळो बायपास जायच. कुडचडेचे लोक बायपासाच्या मागणेचेर ठाम. मिशन बायपासाचो पणजे मोर्चा. सरकाराक पडिल्लेच ना म्हूण निषेध. आणि खेळांत बांदोडकार गोल्ड कप ट्रॉफीत साळगांवकार एफसीन पुणेन मारले 4-1. सर्तीत साळगांवकाराची पहिली हार. खबरो विस्तारान. लायटीचे खातें वर्सा भितर गोंयभर स्पॉट बिलिंग सुरू करता. येता ते मार्च मेरेन जीएलचो कंत्राट सोंपता. तो कंत्राट सोंपतकीच खंय लायटीच्या खात्याचे वर्साक सुमार 6 कोटी वाचतले. स्पॉट बिलिंगाक तिसवाडीच्यान सुरवात केल्या. पयले स्पॉट बिलिंगाक 2 ते 5 म्हयन्याची बिलां आशिल्ल्यान आंकडो मातसो मोठो आसतलो. दुसऱ्या बिला सावन सगळे जाग्यार पडटले. खासा रिपोर्ट. वर्सभर फाटीं गोंय सरकारान लायटीची बिलां दिवपाचें काम लायटीचे खातें आनी खाजगी एजन्सी कडल्यान काडून गोवा इलेक्ट्रॉनिक्साक दिल्लें. आतां गोंय सरकारान स्पॉट बिलिंग करपाचें थारायिल्ल्यान पुराय गोंयचो लायटीची बिलां काडपाचो जीएलचो कंत्राट फुडले मार्चा उपरांत वतलो. आतां खातेंच खंय सगळीं बिलां काडटले. स्पॉट बिलिंग म्हळ्यार मिटर रिडर येतना प्रिंटर घेवन येता आनी मिटराचें रिडींग पळोवन थंयचे थंय बिल दिता. स्पॉट बिलां काडपाचो निर्णय सरकाराक फायद्याक. केंद्र सरकारान मॉडर्नायझेशन करपाक 115 कोटी फंड दिवन स्पॉट बिलिंगा सारकिल्ल्यो गजाली सुरू करपाक लायल्यात. स्पॉट बिलिंगाक लागपी इन्फ्रास्ट्रक्चर जाग्यार घालपाचो कंत्राट टाटा पावर्साक दिला. सगळ्यांत पयलीं तिसवाडी, फोंडे आनी वेर्णा स्पॉट बिलिंग करपाचें थारलां. तिसवाडीत फाटले खेपो स्पॉट बिलां दिल्यांत. फुडल्या टप्प्यांत म्हापशां दिवचल घेतले. हे अर्थीक वर्स सोंपता मेरेन म्हणजे येता तो मार्च म्हळ्यार पुराय गोंयांत स्पॉट बिलिंग सुरू जातलें. स्पॉट बिलिंगांतल्यान सरकाराक कसो फायदो जाता पळयात. सध्या गोंयांत सगळ्या प्रकारची धरून सुमार 6 लाख लायटीची कनेक्शनां आसात. दरेका बिला फाटल्यान सरकार जीएलाक 8 रुपया 50 पैसे फारीक करता. मात मिटर रिडींग आनी बिलां पळोवपाचें काम लायटीच्या खातेंच करता. जीएल फक्त डाटा घेवन बिलां प्रिंट मारून दिता. वर्साक 6 फावटीं बिलां काडल्यार सरकाराक वर्साक जीएलाक 6 कोटी रुपया फारीक करचे पडटात. स्पॉट बिलिंग सुरू केल्ल्यान सरकाराचे सरळ 6 कोटी वाचतात. स्पॉट बिलिंग सुरू केल्ल्यान पयल्या बिलाक लोकांक त्रास जातले. पयलें बिल एकदम 2 ते 5 म्हयन्याचें येतलें. त्या उपरांत दुसऱ्या बिला सावन सगळें जाग्यार पडटलें. फुडें खाजगी एजन्सीक चलोवंक दिल्लें कॉल सेंटरूय खातें आपुणूच चलयतले. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट तुकाराम मराठे. ड्युएल सिटीजनशिपाचेर रिपोर्ट केंद्रा कडेन पावला. रोखडीच ऑथॉरिटी नेमून प्रश्न तडीक लायतले म्हूण केंद्रीय गृह राज्य मंत्री किरण रिजिजू गोंयच्या मिडिया कडेन उलयलो. गोंयची दर्यादेग सुरक्षा कडक करपाक केंद्र 16 कोटीच्यो 4 बोटी दितले. राज्याच्या एटीएसाकूय आदार करपाक खंय केंद्राक प्रस्ताव दिला. मोदी सरकाराक 2 वर्सां जालीं. सरकाराचे रिपोर्ट कार्ड दिवंक रिजिजू गोंयांत आयला. Dual citizenship issue of Goa. For that, I had personally taken special interest and we had set up a committee. It is unfortunate that many people were victim of the provisions of our country as well as Portuguese. So many people were facing problem. Now we have already set up the committee and the report is final. And very soon we are going to create
something like one authority, and we don't want to decide in Delhi. It should be decided in Goa. We will create an authority where they will decide any issue related to citizenship and the status should be dealt in Goa on daily basis as per the requirement and need of the local people here. They should not run around in Delhi for their daily need. The security along the coastal line by establishing various marine police stations and creating a very robust system we have put in place. So it is much more secured. And recently while I was coming, we have already sanctioned four big boats, 12-ton boats. Each will cost 4 crore each. So we will be giving 4 additional special boats for Goa. We have constraints with regards to resources. It's not only with Goa, every state has a problem. And the 14th Finance Commission has devolved the police modernization fund to the state government. The Home Ministry has already written to the Finance Ministry to work out a mechanism where we continue to fund the state police, because most of the state government have underfunded their state police and their security agencies. So we want that adequate fund allocation must be provided for the security agencies. So if Finance Ministry agrees to the new proposal which we have sent, I hope we will be able to continue to fund the state police in terms of supporting their police modernization. So the issues which you raised about the gears and other equipments and kits and all, these should be taken care of. I am very hopeful that something will come out. Earlier, the police modernization is funded with the central government from the Home Ministry. From the 14th Finance Commission's report, they have suggested that this should be handed over to the state government with the more devolution of state share in the central tax. So with that, the Home Ministry has stopped funding the police modernization for various states. That is what we have requested the Finance Ministry to reconsider, and the fund must continue to flow from the central government, because the security establishment in the states are underfunded. It has always been the practice, because Home Ministry used to supplement the other gaps, which has stopped. So there is some anomalies there. सरकारा आड भ्रष्टाचाराचो विषय मेळना म्हूण खंय विरोधक नाका ते विषय उस्तून खवदळ घालतात. There has been no single corruption in any of the government dealings in the government of India. It's a spotless government, absolutely corruption free. The Congress party and some of their allies are running short of issues. They don't have anything to criticize against this government. So they try to create some unnecessary anomalous debate, like intolerance issues, like intolerance, beef eating. All these are non-issues, and they create unnecessary tamasha in this country. And once one election is over, they will not raise this issue again. That means you can imagine how they want to digress from the main issues. प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर महेश घाडी आणि सिनियर व्हिडिओ जर्नलिस्ट तुळशीदास च्यारी. 5 वर्सां भितर 2 कोटी जॉब्स दिवपाचो मोदी सरकाराचो प्लान म्हूण केंद्रीय उद्देग मंत्री शिवसेनेचो अनंत गीते गोंयच्या मिडिया कडेन उलयलो. सरकाराक 2 वर्सां जालीं. ते निमतान केंद्रीय मंत्री राज्यांनी वचून रिपोर्ट कार्ड दितात. केंद्रात शिवसेना बीजेपीचें बरें चल्लां. राज्यांतलें राजकारण वेगळें. युती आसली तरी प्रत्येक पक्षाक स्वतंत्र सरकारा खातीर यत्न करपाचो अधिकार म्हूण तो उलयलो. जॉब निर्माण करण्याच्या घोषणा यापूर्वी सुद्धा केल्या गेल्या, आणि मागच्या सरकारनं मनरेगाच्या माध्यमातून जो रोजगार उपलब्ध करून दिला तो जॉब मानला गेला. हे सरकार त्याच्या पलीकडे जाऊन जॉब निर्माण करण्याचा प्रयत्न करतंय, आणि मेक इन इंडियाच्या माध्यमातून आपण विदेशी निवेश जास्तीत जास्त भारतात यावा असा प्रयत्न आपण करतो. एकंदर निवेशकांनी जे करार केले, समझोते करार, ते 3 लाख कोटीचे करार झालेले आहेत. ऑटो सेक्टरमध्ये मोठ्या प्रमाणामध्ये गुंतवणूक आता आपल्याकडे येऊ पाहते आहे. तसे अनेक उद्योग आहेत जे आपल्याकडे आता येऊ पाहत आहेत. 2 कोटी रोजगार निर्माण करण्याची जी घोषणा केली आहे तिच्या पूर्ततेला काही कालावधी निश्चित लागेल, पण या 5 वर्षामध्ये 100% 2 कोटी रोजगार मिळतील इतकी गुंतवणूक आपल्या देशामध्ये अवश्य होईल. अलायन्स धर्ममध्ये बीजेपी कमी पडली का? पण एक गोष्ट या ठिकाणी मी स्पष्टपणे सांगू इच्छेन की जरी युती असली
तरी सुद्धा हे दोन स्वतंत्र पक्ष आहेत. भारतीय जनता पक्ष एक स्वतंत्र पक्ष आहे, शिवसेना एक स्वतंत्र पक्ष आहे. भाजपाला सुद्धा 100% सरकार आणण्याचा अधिकार आहे आणि शिवसेनेला सुद्धा स्वबळावर सत्ता आणण्याचा अधिकार आहे, कारण हे दोन्ही स्वतंत्र पक्ष आहेत. आजची जी युती जी महाराष्ट्रात आहे ती सत्तेच्या समीकरणाची युती आहे. केंद्रातली युती आहे ही सत्तेच्या समीकरणातली युती नाही आहे, ती धोरणात्मक युती आहे जी पूर्वीपासून होती. आणि म्हणून थोडेसे मतभेद आपल्याला अशा प्रकारे दिसतात, पण युतीमध्ये अनेक ठिकाणी असे मतभेद आहेत, होतात. पण जरी किती मतभेद असले तरी राष्ट्रहित लक्षात घेऊन, राज्यहित लक्षात घेऊन शेवटी युतीचे निर्णय, युतीचे धोरणं आखली जातात. आणि म्हणून मतभेद असताना सुद्धा महाराष्ट्रामध्ये युतीचं सरकार आज आहे. गोव्याच्या बाबतीमध्ये पक्षानं जो धोरणात्मक निर्णय काय घेतला आहे, ते पक्षाचे नेते इथे संजय राऊत आले होते, त्यांनी पक्ष नेते म्हणून जी काय घोषणा या ठिकाणी केली असेल, पक्षाच्या कुठल्याही धोरणावरती मी भाष्य आज या ठिकाणी करणार नाही, जरी मी शिवसेनेचा असलो तरी सुद्धा. परंतु निवडणुकीला अजून 7-8 महिने 9 महिन्याचा कालावधी शिल्लक आहे. निवडणुकीपर्यंत अनेक घटना घडू शकतात, परंतु शिवसेना आणि भारतीय जनता पक्ष ही युती देशभर राहावी अशा प्रकारची भावना, अशा प्रकारची इच्छा देशातील सर्वसामान्य जनतेची आहे, देशातील कार्यकर्त्यांची आहे. नाही, धर्म पाळण्यामध्ये कमी पडले नाही. धर्म पाळण्यात कमी पडली असती तर आनंद गीते आज मंत्री म्हणून तुमच्या समोर दिसले नसते. त्यामुळे भाजप कमी पडली देशात असं चित्र नाहीये. राज्यातलं चित्र वेगळं असू शकतं आणि राज्यात फरक असू शकतो, कारण स्थानिक प्रश्न असतात. या खात्यामध्ये एकूण 32 उद्योग माझ्या मंत्रालयामध्ये येतात, कक्षेमध्ये येतात. त्यापैकी 11 उद्योग हे वर्षानुवर्ष आजारी आहेत. त्या 11पैकी 6 उद्योग कायमस्वरूपी बंद करण्याचा मी निर्णय घेतला आहे. त्यापैकी 2 रिवायवल करता कारखाने आपण घेतलेले आहेत, 2 लिक्विडेशनमध्ये आहेत आणि तिसरी एक आहे तुंगभद्रा स्टील. तिच्या बाबतीमध्ये निर्णय आपण घेतला आहे, परंतु डिफेन्स बरोबर चर्चा सुरू आहे. जर डिफेन्सने टेक ओव्हर करायचा निर्णय घेतला तर ती आपण डिफेन्सला देणार, तर ती सुद्धा जर त्याने ताब्यात घेतली तर. हे उरलेल्या 21 कंपन्या आहेत, ह्या सुरू आहेत, आता चालू आहेत. शिक्षण माध्यमाचेर भारतीय भाषा सुरक्षा मंचाची 6वी जाहीर सभा शेनवाराक कुडचड्यार पालिकेच्या सुडा मार्केटात जाता. फाटले 5 सभांक 2,500-3,000 लोक आयला. कुडचड्यार खंय 5,000 हाडटले. सभा घेवंक परमिशनां दिवंक खंय मंचाक बरेच नाचयले. आमदार काब्राल खंय मंचा बरोबर फोटवाक रावलो ना. आमदार तांचे बरोबर आसा म्हण तांकां दुबाव. आणि आजपर्यंत प्रत्येक 2 पंचायत आणि 1 नगरपालिका अशें म्हणून 80च्या वर ऑर्डर बैठक जाल्यात आणि प्रत्येक बैठकीक किमान 50 नागरीक आसताले. बाजारकारांची जी संख्या आसा ती आमकां तेदी सगळी दिश्टी पडटली. कितले मजलो जाता किमान 5,000 तरी आसपा जाय अशी आमची अपेक्षा आसा. आमदाराक बी मेळ्ळ्या ती म्हणा. आमदाराक आमी मेळ्ळे आणि आमदाराक आमी खास करून जे 5 सभा जाल्ल्यो त्या 5 आमदाराक आमी मेळ्ळे आणि 5 आमदारांनी आमगेलें निमंत्रण स्विकारिल्लें. 26 आमदारांक गेले आमगे निमंत्रण स्विकारलें. 5 आमदारांनी आमकां फोटो काडपाक दिल्ले, पण कुडचड्या वेले आमदार जे आसात ताणें आमकां फोटो काडनाका, पूण आपूण तुमचे बरोबर आसा, पण आसा हें ताणें वेवस्थीत सांगूं ना, पळोवया अशें नाका अशें म्हणून ताणें उत्तर दिलें आमकां. पण आमचे बरोबर फोटो काडपाक ताणें नकार दिलो. अन्य कडेन ते सगळे फोटो काडटात, पूण आमगेले कडेन फोटो कित्याक काडपाक दिलो ना अशें एक आमकां दुख्ख जालें. आनी आमी ताका भोवमतान निवडून हाडिल्लो, पूण आमचे बरोबर ना काय कितें अशें एक संभ्रम आमचे भितर निर्माण जाल्लो आसा. ही मिटींग आमची जाली, आमी पयलीं कदंबा आस्थानाक मागिल्लें, तेन्ना आमकां कदंबा आस्थानाक मेळपाकच 15 दीस लागले आनी 15 दिसांनी सांगलें की आमकां कदंबा आस्थानाक मेळचें ना. मागीर आमी साग जो स्टेडियम आसा थंय तें मैदान मागलें सर्वोदयाच्या फाटल्यान. तें आमकां तशें 8 दीस दवरले आनी शेवटी सांगलें की आमी निमंत्रणाचेर आमी कदंबा आस्थानाक बरयलां, तें चुकीच ताणें सरकारान न दिल्या परमिशन न दिल्या कारणान तें चुकलें आनी आमी तें आतां नगरपालिकेचो सुडा मार्केट आसा त्या सुडा मार्केटाक 4:30 वरांचेर सभा जातली. तुमची कितें पॉलिटिकल गेम कितें केली दिवपाक नाका म्हणून? ना तांकां आमकां दिसूं ना पॉलिटिकल. निश्चित दिसल्या की ताणें पॉलिटिकल गेम केल्या, पूण मैदान कितें अपेक्षीत आशिल्लें न्ही, मैदानाचें कांय मॅच ना, कसलोच कार्यक्रम ना. हाचें कारण कितें न दिवपाक? केंद्रीय मंत्रिमंडळात रोखडेच फेरबदल जावपाचे आसात. बीजेपीचो राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शहान स्पष्ट संकेत दिल्यात. दिल्ली पत्रकारांकडेन उलयतना एका प्रश्नाक जाप दितना तो ही गजाल उलयलो. फेरबदल जातलो नक्की, मात तारीख खंय थारिल्ली ना. बीजेपीचो राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शहान केंद्रीय मंत्रिमंडळ फेरबदलाचे संकेत दिल्यात. दिल्ली पत्रकारांकडेन उलयतना शहान ही जाप दिली, मात मंत्रिमंडळ फेरबदल केन्ना जातलो ताची तारीख खंय थारिल्ली ना.
गोंयांत सध्या रक्षामंत्री मनोहर पर्रीकाराची घर वापसीची चर्चा आशिल्ल्यान राजकीय मळावेले लोक केंद्रीय मंत्रिमंडळाच्या फेरबदलाचेर नजर दवरून आसात। हमने सोचा था भाई, आपने नहीं सोचा होगा, हमें मालूम था ऐसा आएगा। 2-5 सीटें ऊपर नीचे हो सकती है, मगर अंदाज था। करेंगे, अभी देखता ही नहीं। ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट। घेऊया एक विराम।